आमी पळयतात की गोंयांत कितल्योश्योच फॅक्टरी आसात, कोरी आसात, क्रशर आसात आनी बरी गजाल आसा हे जे सगळे आसा ते लोकांक जॉब प्रोवायड करता आनी जॉब प्रोवायड करतात बरी गजाल आसा पूण खंय तरी हे जे सगळे आसात क्रशर कोऱ्यो हे लोकांच्या जिवा खातीर खंय तरी धोकादायक साबीत जायत आसात। आतां हांव आसा आम्या उदक सावड्डे भागांक। आतां पळयात हे जे फॅक्टरी क्रशर जे आसा तेंचो कसो धूळ उडटा तो हो सगळो जो धूळ आसा हो लोकांचे सरावंडींग जे फॅक्टरीक या क्रशराक तेकोन लोक आसात हो तेंच्या घरांनी वयता, तेंचे झाडांनी सगळे तेंचे सामान आसा कपडे जे सुकोवन घालतात ते सगळे कपड्यांचे हो सगळो काळा आनी धवो जो धूळ आसा हो सगळे तेंचे बसतात आनी ते लोक म्हणटात की हो जो धूळ आसा खंय तरी धोकादायक आसा आनी हेच सगळे धुलाक लागून ती बरी ना जातात आनी तांकां खंय तरी कितलीशींच दुयेंतांय जातात अशें तेंचें म्हणणें आसा। पळोवपाक गेले हे सगळे जे जावपाचें कारण म्हणल्यार आतां हो क्रशर आसा फाटल्यान हे क्रशराक खंय तरी फेन्सींग करपाक जाय आसलेलें पूण फेन्सींग कांय ना, उगडोच आसा आनी सगळो धूळ जो आसा हो सगळ्याक हांगा सगळीं झाडां जी आसा ही सगळी धवी जावन आसा आनी तेजे मुखार गेले जाल्यार घरांनी बी वयता। आतां फाटल्याच्यान गोवा स्पॉन्ज आसा, आतां तिजो जो काळो धूळ जो आसा हो वयर उडटा सगळो आनी ते खातीर तो उडोन तो सकयल बसतकीर सगळ्या लोकांच्या घरांनी बसता।